Welcome back to Indua News. The Devasthan Committee has undertaken the construction of new temple at Hemadev Barshi, located in Uge, recognized as part of Sangay Panchakroshi and Panchayatan. During an inspection, Sangay MLA and Social Welfare Minister Subhash Valdesai, along with committee officials, urged local residents to extend their support and contribution towards the temple's construction project. गोमंतकाचेर जे ह्या आयले राजा आयले तातूंत भितर हेमाडदेवाचे देवूळ हे हातूंत भितर पुराणांत भितर खूब मोठे हे मेळटा आनी ते ताजी जी स्थापना जाल्ली ती उगे ह्या गांवांत भितर आनी हो सगळो परिसर जो आसा ती देवभुमी हांगा ह्या पंचक्रोशींतली कितलीशींच देवळां आमी पळयतात लागोवात 500 मिटराचेर 1 किलोमिटराचेर अशी हो संपूर्ण वातावरण आसा तो एक देवभूमी म्हणून आसा आनी हांगचे जे ग्रामस्थ पसून आसात ते तितक्याच भावनेन आनी तितक्याच तत्परतेन आनीक एक आमचे देवाच्या विशीं स्पिरिच्युअलिटी तांचे भितर आसा अध्यात्म आसा म्हणूनच ही देवळां परत परत उबी रावतात. आज हे हेमाड देवाचें देवूळ म्हाका दिसता की सादारण 4 म्हयने पयलीं ताणें फावंडेशन घालें, अक्षय तृतीयाक फावंडेशन घालें आनी 4 म्हयन्या भितर ते ह्या पोजिशनाचेर स्लॅबाचेर आयिल्ले आसा. ते गांवच्या लोकांचे खूब बरें कॉन्ट्रिब्युशन मेळटा, गांवच्या लोकांच्यो भावना तेजेर आसात. आमी आयज मुद्दाम जावन इन्स्पेक्शनान आयिल्ले कारण म्हाकाय देवळां म्हणले नंतर तो म्हजो आवडतो विशय आनी ज्या जाग्यार देवळां वतात ताचे मदीं रिव्यू घेवप, काम पळोवप, कितें तरी लोकांक अपील करप आनी तातूंतल्यान ती पूर्णत्वाक हाडप हें हांव काम करीत आयिल्लो आसा. म्हणून आयज ह्या हेमाड देवाच्या कामाचें बरें सॅटिस्फॅक्शन मेळटा की पळयले नंतर एक वेगळे तरेचे आर्किटेक्चराचो नमुना आनी अत्यंत किफायतशीर म्हणजे कोणाक कसलोच बुरदड नासतना गांवच्या लोकांनी आमचो दिनेश भंडारी जो आमचो म्हजो DDW इंजिनियर आसा, सिव्हिल इंजिनियर, ताणें डिझायन केलो आनी स्वताच्या म्हणजे आमचे सुदेश आयज हे आसा अध्यक्ष आसा त्या देवळाचो आनी आमचे सगळे कावन्सिलर्स आयज मुद्दाम जावन म्हजे बरोबर पळोवपाक आयिल्ले. म्हणजे एखादे वेळ जर आमी संकल्प केलो जर जायत जाल्यार कितले फास्ट देवूळ उबें रावपाक शकता आनीक जर तुमी निस्वार्थीपणान कार्य केलें जर जायत कितले लोक त्या देवळाच्या आर्थीक वेवस्था मजबूत करपा खातीर मुखार येतात आनी ते पूर्णत्वा खातीर काम करतात. ताजें एग्जाम्पल ह्या निमित्तान हांव म्हज्या सगळ्या ग्रामस्थां कडेन आनी आमच्या ह्या पंचक्रोशींतले सगळे ग्रामस्थ आसतले किंवा सांगे भागांतले सगळे आसतले, तुमची फूल ना फुलाची पाकळी मेळ्ळी जर जायत देवूळ तात्काळ उबें रावतलें कारण हें देवूळ उबें रावप अत्यंत गरजेचें. आमी एक मोठो प्रकल्प संकल्प केल्लो आसा ते पायक देवाचे सादारण ते 4.5 कोटी रुपया त्या पायक देवळाक लागतले पूण ते एक पुरातन काळाची एक वेगळे तरेची वास्तू ठरतली कारण पाशाण आनीक वूड आनीक सागवानी वूड आनी ताच्या नंतर कॉपर प्लेटिंग म्हणजे जाचें लायफ उरतलें 400-500 वर्सां अशें देवूळ पायक देवाचें जाता. ह्या देवळा खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की आमी सडळ हस्ते हांगा मदत करया. ल्हान पयशांतल्यानच कोणाचे 5,000, कोणाचे 10,000, कोणाचे 50,000 हातूंतल्यान हें देवूळ निश्चितपणान आमी संकल्प केले त्या प्रमाणे 9 म्हयन्या भितर हें बांदून जावपाक जाय आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा ह्या जे देवाचे भावीक आसात जे दानशूर व्यक्ती आसात ताणें मुखार येवचें आनी हांगा आमकां मातसो आदार करचो.